पेडण्या मारिल्ले सायनबोर्ड पळयल्यार लोक खंयच्या खंय पावत नेम ना। पेडण्या सुकेकुळण जंक्शनार सायनबोर्ड आसात जे नागझर आनी बार्देश वचपी वाटो दाखयतात, पूण बोर्डांचेर चुकीची नांवां बरयल्ल्यान पर्यटकांकच न्हू जाल्यार गोंयकारांकय प्रस्न पडटलो। पळयात संदीप कामोलकराचो रिपोर्ट। तुम्ही पळयता हो वयर बोर्ड मारला तो नागझर आनी मराठीन कितें बरयला ते जर पळयशात जाल्यार म्हाका दिसता गिरगरून पडटले तुम्ही। तशें बार्देशचे कितें केला ते पळया। अशें जर बोर्ड आसत जाल्यार मेन म्हणजे आमकांच पयलें कळचें ना। हे जे सायन बोर्ड बी मारलेले आसा आनी एरोज दाखयलेले आसा ते जर तुम्ही बारीक जर पळयशात जाल्यार कितें ते तुमकां कळटा जाल्यार तुमकां पयलें सोदचें पडटलें कितें। जर आमची ही परिस्थिती गोंयकारांची जाल्यार टुरिस्ट येता तेंची कितें परिस्थिती आसतली। हे सायन बोर्ड केल्या ते कशें केल्या ते पळयात, सगळे चुकीच्या हेतूर केल्लेले आसा आनी तुम्ही जर पळयले जाल्यार खंयच्या खंय पावतले अशें दिसता, कारण बोर्ड लायलात तशें ते एक शब्द सारको ना आनी एक प्रोनाउन्सिएशन सारकें ना अशें आसा। तर अशें हे गोंयान म्हाका दिसता खंयच ना। हे नागजार बी म्हणून खंय नागजार बी म्हणून खंयच नाच, बार्देस बी म्हणून खंय नाच, पण हे तेंच्यांनी मारल्या ते कशें ते तुमी सोदून घेवपाचे। हे वाचल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांक कळटले की नागझर का नागजार। नागजार हे जे बोर्ड लायलेले आसा ते सगळे चुकीचे लायलेले आसा आनी भायलो जर लोक आमकां गोंयच्याकच हे कळना कितें आहा ते जाल्यार भायले लोक कशे सोदतले। गार्बेज हांगा कोणी तरी उडयल्ली आसा आनी हे पळय कितें मेंटेन केला हेंच्यांनी, कशें मेंटेन केला ते केन्ना करतले। कोणाच्या तकलेर नाले काट्याची झाडां आसा, ही कोणाच्या तोपल्या वचून म्हाका दिसता रगत येयल्या वचून म्हाका दिसता हांगा कांयच जावचें ना कशें दिसता। गार्डनाक केल्या पण काय अर्थ नासलेली गार्डनां केल्या आनी तुम्ही पळयता हो आता खंय लायला तेंच्यांनी आनी कित्याक लायला आनी तेजी परिस्थिती कितें जाल्या। म्हाका दिसता एकदां लायले आनी गेले पण परत तेंच्यांनी येवन आनी पळोवंक सुद्दां ना हे कित्या खातीर लायल्या, कारण अशाच जाग्यार लायलेले आसा त्याच जाग्यार हो दुसरो बोर्ड दाखयलेलो आसा। आता खंय कितें आहा ह्या बोर्डाचे आनी ह्या बोर्डाचे कनेक्शन ते कांयच कळना। आमी हांगासर गोंयचे आसून हांगा भिरभिरपाक जाता जाल्यार भायले कितें करतले। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।